आतां तेंय तुमकां समजना जाल्यार सां पावल आमकां समजयता कोरिंतकारांक बरोवन 9 एक वळी 1 कोरिंथियन्स 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 1 वर्स 1 कोण चर्च ऐका खरी चर्च म्हळ्यार कितें देवाचे कुशेप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जावंक आपयला त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्तेनिसान कोरिंतांत असलेले देवाचे पवित्र सभे आता ती देवाची परजा म्हळ्यार देवाची पवित्र सभा म्हळ्यार इंग्लिशान चर्च कळ्ळें तुमकां कोंकणीन देवाची पवित्र सभा इंग्लिशान चर्च म्हळ्यार कितें म्हणजे जेजू सवे पवित्र जाल्ल्या जेजू सवे पवित्र जाल्ली मात्र खरी चर्च पवित्र सभा नहीं सेवकां सवे नहीं याजकां सवे नहीं आनी कोण वडिलां सवे नहीं आनी कोणा सवे पदवीधरां सवे एकवटलेली चर्च नहीं आज संवसारी वडिलां सवे एकवटल्यार ह्या सेवकां सवे एकवटल्यार आमकां सर्ग आसा म्हण चिंती नाकात भाव भयणी ते खंय मेळटले थंयच तुवें मेळटलो जेजू सवे पवित्र जाल्ल्यांक पवित्र सभा म्हणटात देखून दीस आनी रात हांव तुमकां सांगून आसा आमी संस्था मुखार दवरता सेवकां मुखार दवरता पदवीधरां मुखार दवरता खंयचे डिनॉमिनेशन ताका मुखार दवरता हें खंयचेय तुकान म्हाका आमकां बचाव करिना बाबा बीन क्रिस्ताच्या एकवटान तूं आसाय जाल्यार मात्र खंयसर क्रिस्त आसा थंयसरी क्रिस्त सवें तूं आनी हांव आमी आसतल्या सोम्या सवें आमी आसतल्या आतां देवाची वळख ना म्हणून सांगलें न्ही की जेजूची वळख जायत्यांक ना आतां तुमकां गुन्यांन हांव दाखोवन दिता बापाची वळख सारकी ना देखून पुताची वळख जायत्यांक सारकी ना आनी पूत ही खंय टेंपलांत देवाळांत आसा म्हणून आमी चिंता खंय काट्टोनांनी आसा म्हणून चिंता जेजूस म्हळें मार्क 13 वर्स 1 and 2 कितें म्हळें जेजून आपल्या शिसांक म्हळें कितें म्हळें एका मार्क 13 वर्स 1 and 2 जेजू देवाळांतलो भायर वेताना ताच्या शिसा मदलो एकलो म्हणालो जेजू देवाळाक गेला मागणें करूंक न्ही तो सिनागोगाक वेतालो देवाळाक वेतालो थंय शिकोवन दिवंक ते तुमकां कळ्ळीत नाल्यार लुकाचो वंजेला वसवर 4 आनी 21 काडा ते सिनागोगांत ताका इजासाचो कितें दितात कोवळो दितात आनी तो कितें करता वासून जातस पुस्तक कोवळटा सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें सिनागोगाच्या पेद्या लागीं तो दिता आनी तो बसलो थंय आसलेले सोमेस्तांचे दोळे ताचेर खंसून आसता तो तांचे लागीं म्हणालो आत्ता तुमी आयकले हे पवित्र पुस्तकाचे वचन प्रवाद्या मुखान जे कितें सांगलें इसाया प्रवाद्या मुखान कितें सांगलें 400 वर्सां पयलें जेजू संवसाराक येवच्या 400 वर्सां पयलें इसाया प्रवाद्या मुखान कितलो केल्लो तो प्रवाद आतां तुमी आयकतात तें उतार आयच्या दिसा खरें जालें कोणा तें आतां जेजू देवाळाक गेल्लो थंय मागणें करूंक न्ही जेजू गेल्लो थंय सिनागोगाक पळयान गे त्याच देवाळा विशयी जेजू कितें म्हणटा आतां मातसो मार्क 13 वर्स 1 and 2 ताच्या शिसा मदलो एकलो म्हणालो पळे मेस्त्री कसले फातर हे कसली बांदपा ही जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो ही सर्व वोट बांदपा तूं पळयताय वोट बांदपा तुमी पळयतात न्हू हांगा फातराचेर फातर उरसो ना सक्कडी कुसलावन घालतले तशें जाल्यार देवाळांनी देव ना भाव भयणी देखून असो तुमी जाणात गे आतां थंय खंयचे तैवानांनी कॅम्बोडिया मध्ये हें जाता आतां व्हडले व्हडले देवळांक बॉम्ब घाल्यात मात न्ही युक्रेन आनी रशियाचें झूज चलता रशियान आसल्यो पुराय इगोर्ज्यो कॅथेड्रलां बासिलिका युक्रेनांत सगळीं बॉम्ब घालून धर्निसमा केल्यात मात न्ही आतां म्हजो भयणीचो पूत हांगा आसा इंग्लंडांत आयला ताजे कडेन जाली इसारा इंग्लंडांत त्यो आमच्यो इगोर्ज्यो कॉपेलां ह्या इस्लाम वाले मुस्लिमांच्यांनी कान घेवन तांचे मस्जिद ज्यो केल्यात जर्मनींतली पीटर एंड पॉल बासिलिका जायत्या वर्सां पयलें ते भितर कोणी येनात म्हणून ती बासिलिका मुस्लिमांक विकून आज तांणी व्हडली थंय मस्जिद केल्या तांणी कित्याक केल्या म्हळ्यार तुमकां समजायचें तांकां सांगाता मेळून थंय ताका उलो मारूं आमी कित्याक केल्या आमी करोडांनी करसून कित्याक केल्या सांगाता मेळून की या थंयसर आसा थंय वचून तकली धाडया थंय वचून तकली बागया थंय वचून नमस्कार करा थंय वचून आपडा थंय वचून किस काडा आनी केले उमेद या देवाची वळख नातले तें करतात